माझे पंचायतीचे वाईट ना, पण एकच जाणा जाय माझेर तर सेटबॅक तुम्ही क्रिटिसाइज करीत. हांव मॅजिशियन ऑल इंडिया मॅजिक अकॅडमीच्यान हे गार्बेजीक सुद्दां हांगा ब्लायंड फोल्ड केल्लें आसा. जाय जायत काला मॅजीक बीन तसलें हांव शिकोंक ना. ओरिजिनल मॅजीक पंचायतीचे दाखोवपाक जाय जाय दाखयतलो, पूण असली हे करपाची गरज ना. बऱ्या हातून आमी रावया, सगळ्या पंचायती रावया, सगळे रावया. पूण म्हाका आयच्या दिसा हांव सांगता, म्हाजेर तर कोणी फॉल्स एलिगेशन आनी क्रिटिसिजम केले जाय, ही काला मॅजीक आनी वायट मॅजीक आहा ती दाखोवपाक हो बोमकार फाटी रावचे ना. हांव कितें इंटरव्यू दिला पयर सुद्दां सत आहा तीत इंटरव्यू दिल्ली आहा, ना जाल्यार सायबाची मिलाग्र पळया. परत रिपीट करता, 9 hours 47 minutes खंयच्या गव्हर्मेंटान खंयचे डिसिजन रिवर्स केल्ले आसा ते हांव लोकां खातीर. हांवें पयरूच सांगलां, आतां तें ऑफिशियल ना, पूण एक ऑफिशियल कायद्यान येवपाक जाय. तशें पळोवंक गेल्यार आमी मेंबर जातना प्रत्येक मेंबर शपथ घेता, शपथ घेतल्या नंतर कोण सारकें उलयता. ऑफिशियल गॅजेटीच्या पेक्षा काल नयनाच्या दिसांनी ज्या मनशांनी सांगलां तें हांव एग्री करतां. कित्याक ऑफिशियल गॅजेटी पेक्षा काल मिनिस्टरांनी आनी सीएमान जावं टीसीपी पीडीएच्या चेअरमॅनान सांगलां ना, तें हांव एग्री करता. कित्याक आमकां गोंयकारांचेर मिनिस्टरांचेर विश्वास दवरपाक जाय. कित्याक इतके ते हें करूंक शकना, आतां गॅजेटीचेर तेंच्यांनी हाडपाक जाय, कित्याक बाकीच्या सॅटिस्फॅक्शन जावपाक जाय. पूण म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ते गॅजेट हाडटले म्हणून. आनी हांव सगळ्या लोकांक देव बरें करता. म्हाका दिसता म्हाज्या त्या दिसा बायट दितकीत 1700 लोकांनी कमेंट्स घातले, म्हाजो मोबायल फूल जालो. तेन्ना म्हाका कळून येयलें की ओल्ड गोवाचे लोक कुंकराक एकट्याक सोडचो ना म्हणून. सगळ्यांनी आपले रिप्लाय दिल्ले आसा. आनी अशें आमी एकवटान गोंयकार रावया. गोंयकार गोंयकार सदींच सुशेगा. तुमकां एक आतां म्हाजो चड चड टायम जातलो पळय. आमी सदींच कातारांनी हेणी तेणी म्हणटा गोंय आमचें शितळ नितळ सुंदर सोबीत कायेचें. तेच्या बरोबर गोंय आमचें काँक्रिटाचें जावपाक जायना, गोंय तशें उरपाक जाय. झाडां पेडांचें जावं बरें सुंदर हें पळोवपाक सारकें. हीं कातारां ना जाल्यार चेंज करचीं पडटलें. सुंबर सुंदर सोबीत हें कित्याक गोंय म्हणटा? फक्त दर्यावेळो आसा, बिचीस आसा, बरें हें आसा म्हणून आमी म्हणना. आमचे गोंयचे लोक बरे आसा पळय. आमी एकवटान वावरता, सगळ्यांच्या फेस्टिवलान वयता. आनी हांगासर सुंदर सोबीत म्हटलें जाल्यार सगळें आमचे बरें बरें तियात्रिसांनी म्हटलेलें आहा सुंदर सोबीत गोंय. जाल्यार हांगा काँक्रिटाचे बिल्डींगे जातकीर खंय सुंदर सोबीत गोंय उरलेलें आसा? सुंदर सोबीत गोंय मागीर काबार जातलें. हांव सगळें एकाच बरोबर घेना, कित्याक ऑर्गनायजर आयचे डिफरंट आसले. हांव ऑपॉर्च्युनिटी घेवन ही वात घेवन हांव सायबाक आर्गां दिवपाक आनी ताका हें करपाक हांव येयल्लो आसा. तुमकां गार्बेजीचे जाय जाय आमी व्हडलें हें करच्या पेक्षा आयज गोंयांत सगळ्याक लोक भायर रस्त्यार सरलेले आहा. पूण आतांच म्हाका दिसता सरकारूय थोडी थोडी आयकपाक लागला, कित्याक आमचें हेंवूय आयकून घेतलेलें. गार्बेजीचें आमचें गार्बेज तुमच्या मिनिस्टरा कडेन आमी उलया, बरें बसया, सगळे प्रस्न एका बरोबर सुटावे जावं. पूण म्हाका दिसता आयच्या दिसानसून सायब तेंच्या मनान ती गार्बेज नाका म्हणून घालतलो, अवश्य घालतलो. ते आसा तुमी आफयनास जाल्यार आमी कँडल घेवन हांगा सायबाक आर्गां दिवपाक येतलो. सायबाचें फेस्त सगळ्यांक हिंगा हाजीर जाल्ल्यांक आनी सगळ्या गोंयकारांक हांव गोंयचे सायबाची हॅप्पी फिस्ट म्हणटा. आनी आतां फुडलें एक्सपोजिशनूय बी येवचें आसा. आनी हिंगा ट्युरिजम जावं जायते यात्रेकार जायते गोंयकार आमी सदांच हिंगा ओल्ड गोवा येता. हो जरी तर गोंयच्या सायबाचो जागो सांबाळटलो जाल्यार आमी सगळे स्टेक होल्डर सगळे लोक एकठांय जावन बरी सुविधा करपाक सगळ्यांक फायदो जावपाक आमी एक मास्टर प्लॅन तयार करपाक जाय. येता ते एक्सपोजिशन मनान धरून आनी हो मास्टर प्लॅन जो आसा तो RP 2021 दाखोवपाक तरी जाय, ना जाल्यार आमी गोंय ओल्ड गोवा सांबाळटले अशें म्हाका दिसना. म्हणटकच आमी डिमांड करता सगळ्या स्टेक होल्डर सगळ्या लोक गांवचे आनी गोंयचे तशें सरकार तशें इगरज मेळून एक ओल्ड गोवाक एक बरो मास्टर प्लॅन तयार करचो जो सगळ्यांक फायदो पडटा तसो. देव बरें करता. आमचे गोंयच्या सायबाचें फेस्त आनी ह्या दिसा हांव गोंयच्या सायबाक नमन करता, वंदन करता. आनी आज हांगा ह्या वाठारांत आमचे सगळे ओल्ड गोवाचे रहिवासी आनी बाकीचे आनी खंयच्यान आयिल्ले सगळे ग्रामस्थ हेंच्यांनी आज एक कँडल मार्च हो कार्यक्रम दवरलो. आतां कँडल मार्च म्हणजे पीसफूल मार्च. आतां ही अत्यंत गरजेची आसा, कारण आमी गोंयभर आज पळयता चित्र की गोंय पेटलेलो आसा. वेगळ्या वेगळ्या इशूंचेर गोंय पेटलेलो आसा. गोंयचे लोक रस्त्यार येवपाक लागलेले आसा.
तातुतले तातुन आमका खबर आसा कि या वाटारान जो आमचो ओल्ड गोवा जो वाटार आसा तो वाटार फाटल्या दिसांनी खंय तरी ग्रेटर पिडियन घालपाचो प्रयत्न जालो आनी तो प्रयत्न जाल्या नंतर आमी पळयले की गोंयभर ताका विरोध सुरू जालो। आतां गोंयभर विरोध तेजे सुरू जावपाक कारण म्हणजे कितें, आमचो गोंयचो साहेब हांगा रावता, हांगा हें पवित्र स्थान आसा, ह्या गोंयच्या साहेबाक सगळे जाती धर्माचे लोक हांगा आर्गां करपाक येता, ताका नमन करपाक येता, ताजो आशिर्वाद घेवपाक येता। त्या खातीर हो वाठार जरी आमी ह्या रहिवासी जे हांगा हांगा आयिल्ले आसा तेंचो जरी आसलो तरी हो वाठार हो प्रत्येक गोंयकाराचो, कारण गोंयकाराचे हांगा आशेचें स्थान आसा, हांगा गोंयकारांचे प्रत्येक गोंयकाराचे हांगा श्रद्धेचें स्थान। त्या खातीर ज्या वेळार हांगा हो भाग ग्रेटर पिडियन घालपाचो प्रस्ताव ओल्ड गोवा पंचायतीन गव्हर्मेंटाक धाडलो त्या वेळार खंय तरी प्रत्येक म्हाका दिसता गोंयच्या ओल्ड गोवा वाठारांच्यानूच न्हू तर प्रत्येक गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांच्यान ताका विरोध सुरू जालो। आतां त्या वेळार मागीर गव्हर्मेंटाक एक म्हाका दिसता खंय तरी डिसिजन घेवचें पडलें की जें कितें जातलें तें खंय तरी अत्यंत वायट जातलें, कारण हांगा हीं जें आमचें पवित्र स्थान आसा हांगा खुबशे लोक, हांव म्हणिना की गोंयचेच लोक, भारतांतले लोक न्हू जगांतले लोक हांगा देवाचें दर्शन घेवपाक येता, आमचे गोंयचे साहेबाचें दर्शन घेवपाक येता। पूण अशा पवित्र स्थानान हें ग्रेटर पिडियन घालप हें अत्यंत चुकीचें, हांव तेजेर चड उलयना, कारण आमचो सरपंच जो निळकण बोमकर तेजें हांव कौतूक करतां, कारण म्हाका दिसता ज्या वेळार ग्रेटर पिडियोचो इश्यू येयलो त्या वेळार तो ह्या आमचो ओल्ड गोवा पंचायतीतलो पयलो पंच उघडपणे त्या विरोधाचे उलोवप सुरू केलें। आनी तेणी खरें म्हणशे जाल्यार लॅटरूय आपलें एक पर्सनल वैयक्तीक लॅटर दिलें की आपलो विरोध आसा म्हणून। त्या खातीर अशें आज ही जी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा त्या खातीर हांव म्हणटा की खंय तरी सरकारान गांभिर्यान हेचेर विचार केलो आनी तो तुरंत प्रस्ताव रद्द केलो। आनी आमकां दुसरो जो इश्यू आसा तो म्हणजे हांगासरलो मास्टर प्लॅन, तो आमी खूब वेळा फक्त पेपरार आयकता, कारण मास्टर प्लॅन हो फक्त आमी आयकपाकूच आयिल्ले आसा, पूण खंय तरी तो प्रत्यक्षान जावप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा, कारण मास्टर प्लॅन जाल्या नंतर हांगा खुबश्यो गोश्टी वेवस्थीत जातल्यो अशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा। आनी प्रामुख्यान आज आमी म्हणटा की हांगा आमचो कचरा प्रकल्पाक आमी सातत्यान, आतां गोंयकारांतले आमी म्हाका दिसता ह्या वाठारांतले सगळे रहिवासी सातत्यान कित्येक वर्सां विरोध करता। हांव ज्या दिसा मायकल लोबा आमचो तो ह्या प्रकल्प ताजे अंडर येता, ताजी मिनिस्ट्री अंडर येता, तेणी एक सुंदर बायट दिली ज्या वेळार ग्रेटर पिडिये आमची हांगा ओल्ड गोवा ग्रेटर पिडियेन घालपाचो प्रस्ताव केलो त्या वेळार मायकल लोबान स्वता म्हटलेलें आसा की अशा पवित्र स्थानेन ही जी स्थान आसा तें आर्कोलॉजिकल जें आमचें एक पवित्र स्थान त्या ह्या वाठारांत अश्यो काँक्रीट बिल्डिंग्यो येवपाची गरज येवंक जायना। आनी त्या खातीर हांव म्हणटा की ज्या वेळार तुका बिल्डिंग्यो येवंक जायना म्हणटात खरी बरी गोश्ट, पूण अशा ह्या पवित्र स्थानेन तूं घाण कित्याक हाडटा, कारण ही जी आमची गोंयच्या साहेबाची पवित्र स्थान आसा ह्या पवित्र स्थानेन तुवें घाण हाडपाचो विचार सुद्दां करप ना। म्हाका दिसता खरें म्हणजे जाल्यार मायकल लोबो शूड बी द फर्स्ट पर्सन टू ओपोज दीस गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, कारण हे पवित्र जागेन आमी इतके लोक, आतां ह्या वाठारांतले लोक, हांव वाठारांतलेच म्हणना की सगळे म्हाका दिसता सरावंडींग भागांतले लोक खुबशे वर्सां जाली ताका विरोध करता। त्या खातीर हांव विनंती करता की जशें तुमी ग्रेटर पिडियेच्या बाबतीन तुरंत निर्णय घेतलो, ती खंय तरी कॅन्सल करपाचो निर्णय घेतलो गव्हर्मेंटान, आज गरज आसा की तुमी इमिजिएटली ह्या वाठारांत जो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाचो आसा तो तुरंत रद्द करचो अशें हांव तुमचे कडेन मागतां। आनी म्हाका खात्री आसा की गोंयचो साहेब हें सुद्दां तुमचे तकलेन घालतलो आनी हें कॅन्सल हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसलो तो कॅन्सल करून घेतलो अशी म्हाका खात्री आसा। सगळ्यांक देव बरें करूं। पीसफूल प्रोटेस्टांत हांगा सहभागी सगळे म्हजे ओल्ड गोंयचे भावान आनी भयणांनो आनी तशेंच पत्रकार मित्रांनो, हांगा ओल्ड गोवान एक दोन तीन विशय हेचे पयलीं खूब मोट्या हाजेर ताजो विरोध जालो आनी जायत आसा कितलीशींच वर्सां। तातलो पयलो विशय जो आशिल्लो तो आसा गार्बेज प्लांट। आतां हें जें गार्बेज प्लांट आसा तेन्ना ओल्ड गोवा जेन्ना आमी एक हॅरिटेज सायट म्हणटा आनी ओल्ड गोवा जेन्ना आमी इतक्या सगळ्या देवांची भूमी म्हणटा, चर्चीस आसात, देवळां आसात, अशा सगळ्या पार्श्वभुमीचेर असो प्लांट हांगा हाडप हें खूब चुकीचें आशिल्लें आनी ताका लागून आज कितलीशींच वर्सां हांगच्या नागरिका कडल्यान आमच्या सगळ्यां कडल्यान त्या प्रोजेक्टाचो विरोध जायत आसा आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी आनी ह्या सगळ्या ह्या हांगच्या नागरिकांनी खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की सरकारान हाजेर गांभिर्यान विचार करपाची गरज आसा की हो जो गार्बेज प्लांट आसा तो हांगा हाडपाक जायना, हाजेर पावलां उखलपाची गरज आसा।
आनी ह्या तातूंतल्यान काही काही जे प्रयत्न आसा ते म्हजे कडल्यान पर्सनली आनी म्हजे जे वडील आसात तांचे कडल्यान श्री श्रीपाद नायक तांचे कडल्यान सुद्दां प्रयत्न जाल्ले आसा आनी तशेंच ह्या ह्या ओल्ड गोंयचे जे नागरीक आसा तांची युनिटी जी आसा आनी ताका लागुनूच म्हाका अशें दिसता की ह्या प्रयत्नांक खंय तरी फुडें वचून यश मेळटलें. दुसरो जो विशय आशिल्लो तो म्हणटा तो जो हो ओल्ड गोवाचो जो पार्ट आसा तो खंय तरी पिडियेन घालपाचो एक प्रयत्न हेजे पयलीं जालो पण ह्या सगळ्या लोकांच्यो भावना लक्षांत धरून तो सरकारान तो रद्द केल्लो आसा आनी ताका लागून तांचे सरकाराचे पयलीं म्हणल्यार आभार मानता. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान ओल्ड गोवा आमकां फुडें व्हरपाक जाय, ओल्ड गोवाचो विकास जावपाक जाय जाल्यार ह्या सगळ्या हांचो विचार करून म्हळ्यार हेरिटेज सायट आसत किंवा बाकी सगळे विषय आसत ह्या सगळ्यांचो विचार करून एक मास्टर प्लॅन. खूब वर्सांच्यान आमी मास्टर प्लॅन म्हणून आयकतात पूण तो प्रत्यक्षान हांगा इम्प्लिमेंट जायना तो बेगींतल्या बेगीन सरकार करतले अशी आमी आशा धरता आनी त्या बाबतींत सरकारा कडेन आमी प्रयत्नशील आसतले की ते बेगींतल्या बेगीन आमी करून घेवपाक. आनी ह्या सगळ्याक लागून म्हाका अशें दिसता की ह्या ओल्ड गोंयचे नागरीक जे आसा जे सगळे हांगा वोटर्स आसत हांगा हांगचे स्थायीक जाल्ले लोक आसत हांची युनिटी म्हत्वाची आसा आनी ती फाटली कितलीशीच वर्सां तांणी दाखयल्ली आसा हेच्या फुडें दाखयतले आनी हेंच्या ह्या सगळ्यांच्या बळाचेर आमी जो आमचो उद्देश आसा तो सरकाराच्या मार्फत आमी करून घेवपाचो प्रयत्न करतले आनी तो जातलो हातूंत म्हाका मात्तूय दुबाव ना आनी इतलें सांगता आनी म्हजी दोन वर्स उपयता. धन्यवाद. गोंयचो एकवटाचो दूख भोगता की सरकार असले प्लॅनिंग करता इतले म्हत्वाचे गांवांत हो जावन आसा हेरिटेज वर्ल्ड रेकग्नायज हेरिटेज आनी हितून सरकारान असलो प्लॅन करपाचो जसो हो आमचे फुडाराक फुडले पिडगेक सांबाळून दवरपाचो असले आयज काल सरकार लोकांचे सेंटिमेंटा कडेन फेवता ते लोकांनी फुडें फुडें सगळें बंद करपाचे सरकारा कडेन सांगपाचे हें करपाचें क्वेश्चन करपाचे तुमी आमकां एक क्लियर कट प्रोग्राम प्लॅन सेट करून दिवचो. देव बरें. And when I got this invitation on WhatsApp, I said, wow, this is amazing. Because to me, I'm looking at this more from a constitutional and planning perspective. You see, we've got the constitution clearly has schedules. There is a central list where things like defense are decided upon, a state list where things like agriculture are decided upon, a concurrent list like heritage. You know, we have centrally protected heritage, state protected heritage. And we also have what many people don't know called the 11th schedule, which is the panchayat list, which came in the 73rd and 74th amendment of the constitution. And that gives the Gram Panchayat and mainly the Gram Sabha power to decide development planning. And so I've just been following this in the news. And I felt that it was quite an amazing use. First, it was a betrayal of the 73rd amendment, the power given to Gram Panchayat. Because without the Gram Sabha, they declared this area from a top-down perspective. And now we have such a brilliant thing where the citizens themselves have come together, so many voters and residents of Old Goa, they have come together and they are demanding for their rights to develop, which is really, really amazing. And all I want to say is I congratulate the proud citizens and villagers of Old Goa. I'm coming as an outsider, but I live in Neora, where my own village is being imposed now by a top-down approach of at least developing a highway there, where according to me in my planning background that is not necessary. So I really hope that more and more villagers in Goa demand their rights to develop, demand things that are pending for a long time. I think Peter said very nicely about how in the central government they amended an act in 2010 wherein there are certain restrictive boundaries around heritage. Those boundaries have not been declared in any government plans that are in operation right now. It's been more than 10 years since that amendment and the government have not updated their files. So it's about time that the citizens step up and fight for their rights that are given to them under the constitution. Thank you. Yeah.
नागरीक पंचाचो चेयरमैन आमी हांगा सगळे ओल्ड गोवाचे मेळिल्ले आसा हांगा फक्त गार्बेज आनी पी डी ए नाका म्हणून सो हांगा सगळे आमचे ओल्ड गोवाचे रेजिडंट सगळे आयिल्ले आसा बरोबर आनी आमचो गोंयचो साहेबाक सुद्दां मान्य करता की अशें आनी फुडें गार्बेज आनी पी डी ए येवचो न्ही म्हणून आयज हांव मागता आमच्या सगळे जेणे ह्या सायलंट प्रोटेस्टाक आमकां हॅल्प केलां फेस्ताची परबी दिता आनी हेज्या फुड्यान जेन्ना जेन्ना ओल्ड गोवा खातीर कितें संकट येतलो आनी तुमी आमकां अशेंच सपोर्ट करतले म्हणून मागता आवडेता आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी 5 मिनटां आनी 10 मिनटांनी आमचो प्रोटेस्ट काबार करता मार्केस आनी इतलो लोक येयलो म्हणून खूश भोगता जिवाक आनी साफ्रात कित्याक तुमी फेस्ता दिसा एकटवल्यात ही कँडल घेवन आनी एकवट दाखयलो गोंयकारांचो एकवट कितें आसा तो हो गार्बेज प्लांट हिंगा नाका आमकां आनी हो गार्बेज प्लांट आनी खूंय घालात म्हणून आमकां हिंगा नाका हो वास आमकां नाका गार्बेज प्लांटाचो आमी एकवटान काडपाचो आनी तो आनी खूंय घालपाचो गार्बेज प्लांट आनी सगळे हेच एकवटान राबोन आमी गोंयचे सामाचे फादर बिजमावाका लागून गॉड ब्लेस आमकां दाखयले आनी आमकां आयज हिंगासर हाडून हे प्रोटेस्ट केले आपल्यान आमकां देव बरें करूं तुकाय देव बरें करूं देव बरें करूं म्हणल्यार